Soresporacia amondiran anondambito soroya Tiso aito omche por pezzo nove kidrotun gawoya Soram cetare ektai korun sondo sanola soroya Oshe boronam chikaza Nirondori diura Nirondori diuya Alleluia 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 प्रतीच्या मोच्या भावा भयणीनो आयज आमची अंजूंची कम्युनिटी आमी पिलार पाद्री आमची संस्थेच्या वांगड्याची वेनरेबल आग्नेलो आनी अंजूंच्या पुताची 93rd डेथ एनिवर्सरी आमी समोरमता. दुसरे भाशेन म्हणटा वी सेलिब्रेट वेनरेबल आग्नेलोज डे. हे कुशालकाय हांव समोरम करता आसतना पाद्र आग्नेलाच्या पावलांनी आमची पावलां ताचे पावलांचे मारूंक सोदता. तर रेमिसा बेटेन ताचीच मोजत मागून ही आयज परब आमी समोरमता. तशेंच आयज एक इंटेंशन आसा तें म्हणल्यार डायगो डिसोजा हाच्या ओतम्या खातीर हें मीस. तुमी आयज मोगाचे भाव भयणीनो मान्योत्र आग्नेला वरवीं मेवलेले उपकार आनी तुमच्यो केरीत भाशेन मागणी ताचे वरवीं देवाक उबारात. हेंच मनांत धरून हे समोरमणेची आमी सुरवात करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मानिवोत आग्नेला पोरी ह्या खोटीन काळार बोरवाशाचे गोवाय जावया. दिनवाशी कालसान आनी खुशालकायेच्या मोनान मानिवोत आग्नेलाच्या स्वर्गवाशी जाल्लो 93rd दीस आयज आमी समोरता. ह्या खुशालकायेच्या दिसाचो विशय मानिवोत आग्नेला पोरी मिशनरी बोरवाशाचो शीस जावया. आमचो पाप साहेब आमकां जोण एकल्याक आपयता जेजूचे मिशनार शीस जावंक. आमी ह्या वर्सा आमच्या बीच सायबाची गवळीक चीट आमी जेजूचे गोवाय जावंक ह्या विशयाचेर बोर घालता. आतांचो संवसार जायते दुस्पोटीक सांपडला. कोवीड पिडेक लागून वातावरण बिगडोन व्हडली भिरांत आयल्या आनी लोकांचो बोरवासो देंवत गेला. असले परिस्थितीन मानिवोत आग्नेल जेजूचेर आपलो पूर्ण बोरवासो घालतालो. मागण्यांत बुडलोलो, सादें जिवीत जियेतालो आनी सेर्मांवांनी लोकांक उर्बा दितालो. तो आमकां खोडेगांत गोवाय. अदीक करून निराशीत जाल्ल्यांक तो जेजूशी ओडून हाडटा. कित्याक जेजू आमचो थीर बोरवांसो. आयज खेरेतपणीन व्हडा भावार्थान मानिवोत आग्नेलाक सांताचो मान फावो जावंक आमी मागुया. आनी तशेंच पवित्र आत्म्याचे कृपेन जेजूचे नीज बोरवाशाचे गोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया. एका
मिशनराचो हुस्को म्हणल्यार आपल्या बोरवोशान आनीक मिसांव वांकवार करूंक मिशनार एकठांय करप. मिशनार देवान वेचून काडलेल्यांक तांचें कार्य ओळखूंक घेवंक आदार दिवंक. मान्यवंत रागनेल मिशनार संस्थेचो मिशनार कसो वावुरतना ताचो हुस्को ताचो बोरवोसो जालो, ताचे फाटल्यान आनिकूय मिशनार जावंक. ह्या बोरवोशान जियेतलो मिशनार आयज ताच्या पावलांनी चलोवंक जण एकल्याक आमी मिशनार म्हणून ओळखूंक आमकां आदार दिता. ही वळख घेतल्या उपरांत जरी तर आमचे मिसांव आमी शाती पावोंक ना जाल्यार देवा लागीं बोगसोणी मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणेनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मुरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदांत देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर. महिमा देवा उत्सुक सोडी आली शांती ताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा उत्सुक सोडी आली शांती ताच्या इष्टा संसारी. सोर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोदपोद वेदांत देवा बाबा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वागता. महिमा देवा उत्सुक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाप काटाय. आमची काकलूत कर. महिमा देवा उत्सुक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा उत्सुक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. बापाच्या उजव्यात पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता.
एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. Eklos tu pavir, eklos tu ईश्वर, eklos tu परमेश्वर. Amen. प्रार्थूया. भोव मोगाल बाबा, कोश्टां ओडचोणींक सांपडलेल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकलुतीन आयकोताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगल्या वायटांतली सुटून सदांच संतोशान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो दिवचे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवांक स्वर्गांतान म्हजे लागीं एक ताळो नव्यान असो उलयतालो तो आयकलो. वच आनी सोमदिराचेर आनी पृथ्वीचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातान उकटो कवळो आसा तो घे. त्या दुता विशीं वचून कवळो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कोडे मागलें. ताणें म्हाका म्हणलें, घे आनी खा. तुज्या पोटान तो आंबट कोत्तलो, पूण तुज्या तोंडान तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी खेलो, आनी तो म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिल्ल्या उपरांत पोटान आंबट आंबट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, आनीक एक फावट तुवें जायत्या पोरसां, देसां, भासा आनी पाशा विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. जबाब. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगलीं दोन गिरेस्तकाय मेल्ल्या परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजे संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. जबाब. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुप्या भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवें शिकयलेली समोर. तोंडान गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तुजी खोशी म्हणल्यार सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुज्या याज्ञिकांक आशोवन आशोवन खोर्शेता म्हजें ओड्डें, थोंड जाता उकटें. जबाब. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. उद्गार. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. म्हजी मेंद्रां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां अडकतां, आनी तूं म्हजो पाटलाव कोत्तात म्हणटा सोमी. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima toka somya. जेजू देव मंदिरांत भितर सरून तुंय विकतोल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो.
म्हजें गोर मागण्याचें गोर अशें बरयलोलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची दोळ केल्या. आनी दिसपट्टो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी परजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले. पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताचीं उतरां आयकूंक भुल्लोलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Cristo. प्रतीच्या मोच्या भावा भयणीनो, 1910 to 1917 7 वर्सां मान्योत रागनेल कुमटा फिरगोजेंत वावुरलो. आनी तुय कशे भाशेन ताका आताक केल्लो ही गोडणी आमी सगळीं जाणा. पूण मोगाचे भावा भयणीनो, 2010 ताची सेंटिनरी सेलेब्रेशन जेन्ना आसतना एक वेगळेंच हे फिरगोजेंत आमकां दिसून आयलें. ह्या फिरगोजकारांची कोंत दूख, कारण ताणेच्या पुर्वजांनी मान्योत आग्नेलाक दिल्ली दुखे वरवीं ती कोंत तें दूख हे पिणकेक पासून आसा. त्या वर्सांनी हांव तुय ह्या कुमटा तालुक्यांत मिर्ज्यान वावुरतालो. थोडो लोक म्हजे सोबे येवन म्हणूंक लागलो, फादर, खूब कोंत भोगता जेन्ना आमच्या लोकांनी असले भाग्योन पाद्री सोबे असली वागणूक केली. आमी बिस्पा बरे वचूंक सोदतात. आमचो पादविगार आमचे सांगाताक घेवन आमी कारवारचे बिस्म साहेबा लागीं वेतात, सांगूंक दिवंक की आमकां बोगसोणें दी म्हणून, कारण केल्ले पाप पुर्वजांनी आयज पासून आमी भोगता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, हे सेंटिनरी सेलेब्रेशनाक वशें ताणें केलें. ती आपल्या बिस्पाक मेवली. ही बोगसोण्याची चीट आपल्या बिस्माचा लागीं दिली. आनी सेंटिनरीचें सेलेब्रेशन जाता आसतना हे कारवारच्या बिस्पान आमचे पिलारचे संस्थेचे वडिला लागीं हे तांचे बोगसोणाची चीट वाचून हे वडिलाच्या हातान दिली. आनी बिस्म आनी ह्या लोकांच्या नांवान ह्या गांवांत आदारलेले पापाचें बोगसोणें आमच्या वडिला लागीं मागलें. कितली घालतीकाय ताणें घेतली. जरी तर ताणें करूंक नासलेले पाप पुर्वजान केल्ले, पूण 100 वर्साचे सेलेब्रेशनाक आपलो गुन्यांव आनी पुर्वजांचो गुन्यांव ती ओळखून घेवन खेरीत भाशेन बोगसोणें मागता. ताणें पाद रागनेलाचे मिशनार वावर ताणें देखलो. आनी खेरीत भाशेन होच मान्योत रागनेल तांकां बोरवोशाचो गोवाय जालो. आयचो विशय तोच मोगाचें ना. पाद रागनेल सगळ्यांक बोरवोशाचो गोवाय जाता. एक बोरवोसो ताका दिता. तुवें आदारलेले चुकीक देव तुका बोगशिता हें तो कुळीत करता. देखूनच मोगाचे भाव भयणो, ही काल्तिकाय घेवंक, हे ल्हानविकाय घेवंक, दुसऱ्या सोबे बोगसोणें मागोवंक, दुसऱ्या सोबे देवाचो भावाट परगट करतना ते काळजीदारपण आसूंक भोग गरजेचें. तें मोगाचें न्हू. आयज देवाची उतर आमकां म्हणटा. प्रकाशनीच्या पुस्तकांत जें आमी आयकलां मोगाचे बाबा भयणीनो, देव जुवां लागीं म्हणटा वच त्या देवदुता लागीं आसलेलो हो कोळो, हो बूक तूं घे. जेन्ना जुवांव त्याची चडशी वेता तेन्ना तो ताका म्हणटा घे आनी खा, घे आनी खा.
आनी ताका सांगता हो म्हणटा कोडो जो तूं घेताय हो बूक तूं खातलोय तुज्या पोटांत आंबोटशें दिसतलें पूण तुज्या तोंडांत तें गोड गोड मोव जातलें गोड गोड मोव जातलें मोगाचे भाव भयणीनो पोटांत आंबोट तोंडांत गोड हाची सोजमणी कितें काय हाची सोजमणी मोगाचे भाव भयणीनो जुवांक सांगता देव पळय जेन्ना हांव तुका म्हजें उतर तुज्या भितर घालता तेन्ना तें उतर तुजें जाता आनी इतलेंच न्हय तें उतर तुका आंबोट जावप म्हणजे त्या उतरान केरीत भाशेन ती धीर गोठाय असोकताय तूं तुजी ओळखून घेता आनी हे असोकताय ह्या उतरांतल्यान तुका दिसता हांवें आतां काळजीदारपणान वावरूंक जाय देवाचें उतर पोरगोट दिवंक जाय आनी हातूंत दूख कोश पिडापीड मरण आसा हें जावन आसा आंबोट जी पोटांत ताचें भोगता पूण जेन्ना तें तोंडांत गोड जाता तेन्ना आमी ओळखून घेता की हो मनीस हो प्रवादी हो देवान विचून काडलेलो काळजीदारपणान देवाचें उतर पोरगोट करता जें उतर ताच्या तोंडांतल्यान वेता तें मोगाचे भावा भयणीनो जावन आसा एका प्रवाद्याचें देवाचें उतर त्या वरवीं दुसऱ्याचे जिविताची बदलणी येता पूण हें उतर तूं पोरगोट करचे आदीं तुज्या जिवाक तें भिरांत दिता तुज्या जिवितांत तूं तुजें कोश दूख व्हडवडे पिडापीड धणवण हें सगळें तूं पळयता धुमाळो हें सगळें तूं पळयता आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो जो कोण देवाचें उतर पाळटा जो कोण ताच्या बरवश्यान जियेता तो देवाचें उतर हें पुस्तक घेवंक फाटीं सरना कितलें तें आंबट जावं कितलें तें कोडू जावं कितलें ताची तिखसाण जावं तें घेता आनी खरीत भाशेन आपल्या जिवितान आपणावन तें मोवा सारकें हें देवाचें उतर पोरगोट करता शिव वर्तमान मोगाचे भाव भयणो जेजू सवें तेंच आमी पळयता जेजू म्हणटा हें म्हजें बापाचें घर मागण्याचें घर तुमी बाजार करिनाकात बापा सवें ताचो एकचार तोच जावन आसा बापाचो सोब जो संवसारांत आयलो केरीत भाशेन गोड गोड उतरांनी जरी तर ताका ताणें म्हणलें कसल्या अधिकारान तूं करताय पूण कोणाक भियेनासतना ही गोड मोवा सारकीं उतरां तो तांकां दिता मागता तांची जिविताची बदलणी देखूनच ते ताका जिवेशी मारूंक सोदतात म्हणटच मोगाचे भाव भयणो ह्या गोड मोवा सारकीं उतरां तूं दिता आसतना ती आंबोट तुज्या पोटान जेरूल आसता तें दूख कोश्ट पिडापीड तुका जेरूल आसा हेंच मोगाचे भावा भयण्यानो मान्योद आग्नेलाच्या जिवितांत आमी पळयता मिशनार तो मिशनार संस्थेन तो रिगलो मिशनारी वावर ताणें केरीत भाशेन केलो देवाक ताणें आपणायलो हे देवाचें उतर ताणें खालें आपणाचें केलें आनी मोवा सारकें पोरगोट केलें आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो ह्या कुमटान तो गेलो तेन्ना ते थोडे बेबदे रातचे वेळार येवन ताका केरीत भाशेन धमकी ताणें दिली ताचेर आंगार चोडले तो भिवंक ना ताचे गोड उतरांनी मोगाचे भाव भयणो ताचे मोवा सारके उतरांनी तांचें जिवीत बदललें आनी ताणें कितें केलें जायत ताणें आपल्या जिवितांत पळोवन घेतलें असलो मनीस असलो पाद्री आमच्या जिवितांत आमी केदीस पळोवंक ना इतलो खालती इतलो ल्हान आमी ताका आताक करून गेले पूण ताणें आमकां वेंगयलें आमी ताका मारूंक गेले ताणें आमकां बोगशिलें आमकां खावंक पिवंक आपलो मोग आपली वेंग ताणें आमकां दिली ह्या गोड उतरांनी मोगाचें ना मोवा सारक्या उतरांनी ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी देखूनच ताच्या शर्मांतल्यान ताणें दुसऱ्यांची काळजां हालयलीं दुसऱ्यांची काळजां केरीत भाशेन जेजूच्या मोगान जेजूच्या उतरांत बदललीं आनी तांकां बरवंसो दिलो जसो एक मिशनरीचो वावर कार्य हें देवाचें उतर दिवन ताचें जिवीत बदलूंक जाल्यार तुमचो मिसांचो वाड तुमी ओळखून घेयात म्हूण ह्याच मान्यवंत रागनेलान हो संदेश सोमेस्तांक फावो केलो मोगाचे भाव भयणो
आयज हांवूय एक मिशनार, हांवूय हे पिलारचे मिशनरी संस्थेंत आसा जाल्यार मान्यवत आज्ञेलूच म्हजें कारण जावन आसा. म्हजे घरांत मान्यवत आज्ञेल ताका एक व्हडलो मान आसा. कारण तुमकां जायते फावटी सांगलां, आमी जे पूत जल्मल्यात 8 वर्सांनी भयणी फाटल्यान ताचे मिलाग्रीन जल्मल्यात. जरी तर आयज हांव पिलारचे संस्थेंत आसा जाल्यार हांव 9th 10th आसतना कितले संस्थेचे यादनीक भाव, कोण म्हणटा जेजुईतांक ये, कोण म्हणटा कार्मलायट्सां यो, कोण म्हणटा आनी खंयचे संस्थेन SPD यो. पूण जेन्ना हांवें मांयक सांगलें हांव पाद्री जावंक सोदतां आनी ह्यो चिटयो आसात, सोसायटी ऑफ जिजस तांची चीट आसली, डॉन बॉस्कोची तांची चीट आसली, त्यो मांयक दाखयलें. ह्यो म्हणलें हांवें, हे संस्था आमकां टॉक दिवंक आयल्यात, तुवें वचूंक सोदता. पिलारची दाखयली. मांय म्हणोंक लागली, तूं जातलोय जाल्यार फकत पाद्र आग्नेलाचो मिशनार पाद्री जातलो, ना तर हांव तुका धाडिना. म्हाका जाय तूं पाद्र आग्नेलाचो पाद्री जालोलो. मोगाचे बाबा भयणीनो, पडे एका मिशनार पाद्रींक एका कुटुंबांतले केरीत भाशेन आवय बापायक एक प्रवर्जन दिलें, केरीत भाशेन तांचे पुताक हे मिशनरी संस्थेक धाडूंक एक बोरवोसो दिलो. हे भाग्योनपणान एक यादनीक जाय जाल्यार तुजे संस्थेक ताका धाडूंक. आनी ह्या खातीर आयज ताणें म्हाका आमचे संस्थेक मिशनार केलो. आयज म्हजें जिवीत कितें, आयज म्हजें कार्य कितें, हें म्हजें मिशनारी वावर वळखून घेता आसतना दुसऱ्यांक हे बोरवंशाचें गवाय जावंक. जरी तर हांव म्हजे मान्यवत आग्नेलाच्या पावलांनी चलतलो, म्हज्या जिवितांतल्यान म्हाका पळयतली पोरजां ह्याच बोरवंशान जेतली. कारण तांकां हांव बोरवंशाचो दिवो, हांव बोरवंशाची गवाय तांकां दिवंक पावतलो. आनी हेंच हांव करतां मोगाचे बाबळीनो. जेन्ना कितलो लोक हांगासर म्हाका मेळोंक येता जाल्यार, कितलोसो लोक हांगासर पिकनीक करूंक येता जाल्यार, आनी जेन्ना ती फिरगोजीक भेट करतना हांव तांकां सांगता, पळय अंजुना म्हणल्यार न्हय फकत ड्रग्स, अंजुना म्हणजे न्हय फकत सेक्स, अंजुना म्हणजे न्हय फकत हे वायट दिशेन पळोवप. अंजुना जावन आसा एक भाग्यवंत मनशाची जागो. फादर फाउस्तीन जाणें SFN सिस्टर्स हाचो कॉन्व्हंटाचो फावंडर जालो. भाग्यवंत मनीस. मान्यवत आग्नेल केरीत भाशेन पिलारचे संस्थेचो वांगडी जावन आयज देवा सवे मान्यवताचे रुपान तो आसा, जाका बेगीनूच आल्ताराचो मान मेळोवंक आमी मागता. म्हणटूच मोगाच्या भावा भयणांनो, ही आमची विलेज, हो आमचो गांव अंजुनचो पवित्र जावन आसा. कारण असले भाग्यवंत मनीसूय ह्या गांवांत आसा. देखूनच पिकनीकेक आयिल्ल्या लोकांक म्हणटा, जेन्ना तूं ह्या वाड्यांत, ह्या गांवांत तूं पावल मारता तेन्ना उगडास कर, ह्या जाग्यार मान्यवत आग्नेल खेळ्ळा. ह्या जाग्यार चुपुल्लो भुरगो कसो हे फिरगोजेन मागण्यांत ताचो वांटो आसा. म्हणटूच तुजें शितीदान पावल मारता तेन्ना उगडास कर. जावंक पुरो म्हजें पावल आयज मान्यवत आग्नेलाचे पावलाचेर हांव मारतां. आनी हातूंतल्यान तूंय एक मिशनार जाता. आनी तुज्या मिशनरी वावरांत तूंय दुसऱ्यांक एक बोरवंशाचो दिवो हो बोरवंशाचो गोवाय जाता. तर आयज ताचे पुर्बेक मोगाचें नांव आमी ताचे भाशेन जावया, मिशनाराचें काम करुया. कितलें आंबट तें लागत आमचें करून भियेन आसतना काळजीदारपणान ते गोड गोड मोवा सारके उतरांनी दुसऱ्याचे काळीज बोल दिवया. आनी हे भाशेन बोरवंशान एका दिसाक मान्यवत पाद्र आग्नेल आसा त्या जाग्यार आमी पावूंक बापाचो आदार हे पोरबेंत मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावन आमी करीत भाशेन आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस, आमचो बीस साहेब फिलीप नेरी, सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्या पासून पाद्री मोठमाशा पासत ती सगळीं आपल्या मिशनरी आपोवण्यांक विस्वाशी रावूंक आनी लोकां मदें बोरवाशाचें बी ओपोवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. सगळे आमच्या राजकारभारी आनी नागरी फुडाऱ्या पासत ताणीन जानवाईन तिराव घेवंक आनी कोश्टवतल्यांक आदार दिवंक नोकरी आनी घरां नासलेल्यांक ताणीन आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. जो लोक कोविडाक सांपडला निराशी जाला जी आपल्या जिवाक वाचेल्यान ताणेन आपलें जिवीत जेजूक भेटोवंक तांकां आपल्या जिविताचो ओट मेळोवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. सगलीं आमची भाव भयणां जाणीन आपल्या जिवीत कोश्टवतल्यांक भेटयलां ह्या परी जेजूचे मिशनरी सीज जाल्यात तांकां कुशालकाय आनी शांती मेळोवंक म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. सगलीं आमी मानिवंत आग्नेलाची भक्तां देवान आमकां तो आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आसा म्हूण आमी वळखून घेवंक आनी सदांच आमच्या सांगाताक आसा म्हूण जाणा जावंक अदीक करून एकसूरपणान येता तेन्ना कोश्टांनी कुशालकाय येता आनी दुबावान बरवासो अनुभवूंक पावच्याक आमी सगलीं देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. सुर्गीचे बापा मानिवंत्र आग्नेलाच्या गांवांत आमी आसा. हो गांव तांचे वरवीं पवित्र जाला. आमी सगळीं आनी आमचे सगळे कुटुंब ह्याच पवित्रतायेचे मानिवंत्र आग्नेलान दिल्ले गोवायचे खेरीत भाशेन गोवाय जावंक आनी जेजूचे साक्षीदार आमी जावंक पावंक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. विधीचे उन्यासावे आमची काजा उगवता. सुखांनी दोसोरान गेले जेजू तुका भेटयता. सुखांनी दोसोरान गेले जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगता. खुर्साची तुजी बोरी जेजू मनशा दारोवता. खुर्साची तुजी बोरी जेजू मनशा दारोवता. म्हजे भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बाबा व्हडा मोगान आमकां मोरनांतली आनी सोर वायटांतली निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतली तुवें आमकां निवारलें देखून
तुका दिन वाचूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं कोण वळायन मानून घे म्हूण मागता तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सोर्वेस्पोराताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओयोशे आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काळांनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासना जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिनवासनेचे प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसारान देवतांचो दोळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povid, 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 doloroso sovrespor tu. Povid, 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 doloroso sovrespor tu. Sorgani sonsar vola, tu cias goi bova. Sorgani sonsar vola, tu cias goi bova. Usurgi, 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 tu casoi sol. Solves poraci navi, jeda ta casoi. Solves poraci navi, jeda ta casoi. Usurgi, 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 tu casoi sol. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडो न्ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटपूर घोटुया सोम्याची सो आमी Ondokata Ani ekasintle pieta Title forte Tu voi bovan Jesu Ami tuce moron Golgotha बापाचे मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बापा, फिलिप नेर आमचे गवळी बापा, आ सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराची डायगो डिसोजाची काकलूत कर. तागे संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्यांची काकलूत कर. तांकां जिश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची हेवेदी भोंवती एकठांय जावन एक समोरुमणींत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धर्मदूत आनी सोडकाळी तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंतनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचें नांव देर धरुया आनी जेजू शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटना म्हजें मिशनरी कार्य ओळखून घेतना जिवीत बोलतुया आनी हेरांक भावार्थाचें गोवाय जावया, बोरवोशाचें गोवाय जावया हें स्मरणांत धरून आमचे सर्गीच्या बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुगागान आमच्या सोडमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान रेखता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोरपात कानली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पौसुबेचे भावार्थाचे दीस घाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटांत सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूंक. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची पूण डोकत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन.
जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सस्नांव तुझे येवजोन जालें आमचे मोदे विराट तुझे बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सस्नांव तुझे येवजोन जालें आमचे मोदे विराट तुझे सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया प्रतीच्या बाबा ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पात घातली निवारताय आनी परत बोड दिवन घोट करताय ताचे वरवीं आमचोय सासनाच्या सुखाचो बोरवासो निरंतरी वाडय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या पिलारच्या यादनिकाच्या ह्या समुदायाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक खुशालकायेचो दीस हांव दिता. हॅप्पी डे टू यू ऑल. हांव जिनवास सांगूंक सोदतां खेरीत भाशेन CCR TV जाणें आमचें मागणें आयकलें आनी खेरीत भाशेन हो समारोम ह्या आमच्या अंजुनच्या गांवांत करूंक आमकां भाग दिलें. मॅनेजींग कमिटी ऑफ CCR TV, I like to thank you. God bless you. आमच्या इश्टा आमकां तूं सांडू नाका ह्या परदेसांत स्वर्गांत तुजो आदार हे गोंय आमचे बागीचे उचा मोलाचे देणे पागांक नेलाचे